बाय संचिता आणि बाय सुचिता यांचे कडेन ते आयच्या मानेस्तान तांणी हांव मागता पीएमाक आनी आतां हांव मागता आमच्या कदम महामंडळाचे एक बरी गजाल जावन आसा आनी केन्नासून आयकता की केन्ना ही बसीस पणजे खातीर स्टार्ट जातली. आमची राजधानी जावन आसा पणजे आनी गोंयांत खबर आहा सगळ्यांक कितें बरें स्टार्ट करता जाल्यार आदी कोण आसले ते रेसिस्ट करता. हिंगा हीच गजाल जाल्ली. पूण आतां एक हायकोर्ट आदेश प्रमाणे आमकां स्पश्ट विचारले गेले केन्ना तुमी स्टार्ट करतले. आनी आमकां खूब पयलीं कांय म्हयन्या पयलीं हांव जेन्ना एक उत्तर दिल्लो आमी जुलयान स्टार्ट करतले म्हणून 6 बसीस आमी आतां हिंगा स्टार्ट करता. आतां जे कोण आदल्यो बसीस आसल्यो स्पश्टपणे सांगता तांकां आमी ऑल्टरनेट रूट दिल्ले आसा. म्हाज्या डायरेक्टरान हियरींग सुद्दां घेयले तरी आसतना ते फ्लाय करपाक सोदता. आतां आमच्यो ह्यो मॉडर्न इलेक्ट्रिकल बसीस फ्लाय जातल्यो आनी त्योय फ्लाय जाता जावन दी लोकांचो चॉयस खंयच्या बसीन बसपाचें ते. आनी म्हाका दिसता अवश्य सगळ्या ही अशी स्थिती जातली सगळे बरे बसीन बसतले कित्याक हे सरकाराक लेड बाय डॉक्टर प्रमोद सावंत बरें ते गोंयकारांक दिवपाक जाय. आनी ह्या राजधानीसून जेन्ना स्टार्ट जाता ही एक सगळ्यांत व्हडली आनी बरी गजाल जावन आसा. वी हॅव टू स्टार्ट फ्रॉम समवेर इन अ बीग वे. आनी म्हाका दिसता अल्टिमेटली आमची प्रयत्न चालू आसा बऱ्यांतल्यो बऱ्यो बसीस आनीकूय इलेक्ट्रिकल हाडपाक दुसऱ्यो बसी हाडपाक ट्रान्सपोर्ट सिस्टमूच एक बरो ट्रान्सपोर्ट सिस्टम हाडून लोकांक ही सुविधा मेळपा खातीर. आनी हांव लोकां लागीं मागता हितून लोकांचे फूल कॉपरेशन जाय पडटलें कदंबा महामंडळान की हे स्टेप जे घेतला. आनी हांवें सांगलां तशें केन्ना केन्ना आमी पॉप्युलर गव्हर्नमेंट म्हणटा आमी जेन्ना लोकप्रतिनिधी आसता आमकां एकदां कडक डिसिजन घेवपाक लोकूच आडायता. पूण बरें जालें कोर्टान आदेश दिलो आमचें सहकार जालें बरेपण हाडपाक. आनी हांव समजता ह्यो बस्यो लोकां खातीर एक इम्प्रूव ट्रान्सपोर्ट सिस्टम राजधानीन स्टार्ट जाता. खूब खूब समाधान जाता. आयज आमी आमची ई बसीस सुरवात करता स्मार्ट बसीस सुरवात करता. त्या कार्यक्रमाक आमच्या मदीं आसात आमचे ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर माविन गुदिनो केटीसीचे चेअरमॅन उल्हास नायक कुयेकर आमचे आमदार बाबरुडाल त्याचबरोबर मेयर रोहित आणि अभिषेक नेटो बाकीचे सगळे डायरेक्टर समोर आशिल्ल्या म्हज्या गोंयकार भाव आनी भयणांनो. आज डॉक्टर्स डे. सगळ्यात पयली सगळ्या जाणांक बरें आरोग्य मेळचें म्हणजे हॅपी डॉक्टर्स डे म्हणटा आसतना सगळ्या दोतोरांनी पुराय गोंयच्या लोकांक बरें आरोग्य दिवपा खातीर सुदोरी पावुरता आजुनूय कितें अशाच पद्दतीन पावुरता. आज जीएसटी कावन्सिलाक 7 वर्सां पुराय जाता आनी अननॅशनल वेल्थ टॅक्सच्या अंतर्गत आमकां सगळ्या लोकांक वयली ताजो खूब मोठ्या प्रमाणात सामान्य लोकांचो जो फायदो जाला तो आज 7 वर्सां ताका पुराय जाता. नवीन गोष्टी सातत्यान आमी लोकांची घडत वता देशांत राज्यांत आनी त्याच पद्दतीन आज आमी स्मार्ट बसीस पणजेंतल्यान सुरू करता. आनी सुरू करता आसतना माविनान सांगल्या त्या प्रमाणे आमी कोणाचेरूय अन्याय करिना. कोणूय बसीस आमी बंद करिना. पण एक गजाल त्यांचो धंदो कसोच कमी जावचो तांकां लॉस जावचो न्ही हाज्या खातीर आमी अल्टरनेटीव म्हत्व तांकां बरोबर ऑन बोर्ड घेवन तांच्या बरोबर डिस्कशन करून तांचोय प्रॉब्लेम सॉल्व करपा खातीर आमचें सरकार तांकां वेलकम करता. आमी पळयता की गोंयांत स्मार्ट बसीस सुरू करच्यो गोंयांत बरी टॅक्सी फेसिलिटी जावची किंवा गोंयांत ई सर्वीस म्हणजे आमी ताका म्हणटा की ई ट्रान्सपोर्टेशन सुरवात जावचें. हे सुरू जाता आसतना आमी रिक्षा आनी पायलट हे सुद्दां म्हणजे चार्ज व्हेहिकल इलेक्ट्रिकल चार्जींग व्हेहिकल्स रिक्षा आनी पायलट हांच्याय बाबतींत सरकार विचार करता. इन फ्युचर आमी जाता तितके पोल्युशन कमी करपा खातीर डिझल आनी पेट्रोल हाच्या खातीर आमी चार्जींग व्हेहिकल सगळ्या सेक्टरांत हाडपाचो आमचो प्रयत्न आसा. फर्स्ट इनिशिएटीव आमच्या ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाच्या वतीन केटीसी घेतली आनी केटीसीक आमी ई बसीस ज्यो तांच्यो दिल्या आज स्मार्ट सिटीच्या निमित्तान पणजेंतल्यान ही सुरवात जाता. हे पळय जाल्यार म्हाजी बस सिस्टम ही आमी सुरवात केली ती आजुनूय स्ट्रेंथन करपाचें आसा. लोकांक ईज ऑफ डुईंग द ट्रान्सपोर्ट म्हणजे लोकांक आपल्या गांवांतल्यान पणजे येतलो गांवांतल्यान इंडस्ट्रीन वतलो जाल्यार ताका तें इजी जावपाची गरज आसा. आनी तीच ट्रान्सपोर्ट प्रोवायड करपा खातीर आजुनूय बी बरेचशे रिफॉर्म
आणि बऱ्योचश्यो गजाली आमचे सरकार करतले आणि ताच्या खातीर प्रायव्हेट बस ओनर जितके आज आसा म्हणजे काल म्हाका 4 जाणांनी लेटर दिले आमी म्हाजी बस सिस्टम लावपा खातीर तयार आहा म्हणून. खूब जाण आतां पर्यंत 56 बसीस 57 बसीस म्हाजी बस ह्या सिस्टमांतल्यान आयले. उरलेल्या बसीस जर आमकां आनीकूय स्ट्रीमलायन करपाक मेळटलें. आमकां लॉस आसा बट लॉस सहन करून सुद्दां आमी चलयता लोकांक बरो ट्रान्सपोर्ट मेळटलो म्हणून आनी तितून आमी बऱ्या पद्दतीन ती सुविधा हाडून लोकांक बरो ट्रान्सपोर्ट दिवचो हाचे खातीर आमचें सरकार कार्यनिर्वीत आसा. हाज्याय फुडें ट्रान्सपोर्ट सेक्टराक म्हणजे इंडस्ट्री सेक्टराक जशें माविनान वेगवेगळे रिफॉर्म्स हाडले तशेंच ट्रान्सपोर्ट सेक्टरानूय बी वेगवेगळे रिफॉर्म्स वेगवेगळ्यो गजाली आमी ह्याय सेक्टराक करपाचे आसा जेणे करून लोकांक बऱ्यांतलो बरो ट्रान्सपोर्ट गोंयांत एवेलेबल करून दिवपा खातीर आमचें सरकार हातूंत वावर केलें. हांव चड न उलयता सगळ्या लोकांनी इन्क्लुडींग पणजेंतल्या बस ओनर जे आहा पळय तांच्यांनी एका सहकार्य करचें. तांकां जर कितेंय प्रॉब्लेम्स आसत सरकार तांकां वेलकम करता की तांच्यांनी सरकारा कडेन आमच्या डायरेक्टर ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर म्हाज्या कडेन येवन उलोवचें आनी ते सगळे प्रॉब्लेम हे रिजॉल्व करपा खातीर आमकां कोणाचोच बिझनस बंद करपाचो ना. परत एकदा सांगता गोंयकार जो ट्रेडिशनली बस वेवसायात खूब वर्सां पासून आसा जो ट्रेडिशनली बसकार जो धंदो करता ताका सपोर्ट करपा खातीरच आमचें सरकार आसा आनी लॉंग रन ताका फुडेंय बी अशाच पद्दतीचो सपोर्ट आमच्या सरकारा कडल्यान सातत्यान उरतलें. म्हणून हांव परत एकदा KTCचें हांव खूब अभिनंदन करता आनी लोकांनी ताका जे स्मार्ट टिकेटींग सिस्टम इट इज नॉट फ्री बऱ्याच जाणांक दिसता जाल्यार फ्री म्हणून इट इज अ स्मार्ट टिकेटींग सिस्टम हाजेय बी आमकां सगळ्या लोकांनी सहकार्य करचें आनी ते स्मूथली चलतलें. And it is indeed another feather in the cap